of our center and the inauguration of our new medical equipment bank on this occasion. Reflecting on the past decade, it's incredible to see how far the 10th anniversary of Ananta Physiotherapy Center. Beneficiaries, some of you who are present here today, who have entrusted us. So I thank Rotary Club of Riviera for starting this project. In fact, Madhvi is the one who initiated, but with your association, I think. It was for the city. सगळ्यात पयलीं हांव रोटरी क्लब ऑफ पंजीम रेगियरा आनी अनंत फिजिओथेरपी सेंटर म्हणजे जे माधवी शेटये बांदेकर हाणें प्रमोट केल्लें आयडिया इनिशिएट केल्ली अनंता फिजिओथेरपी सेंटर आनी पणजी रोटरी क्लब ऑफ पंजीम रेगियरा ती एडॉप्ट केली आनी एक सेंटर वास्को घालो फिजिओथेरपीचो आनी ताचेंच एक्सटेंशन म्हणजे ताका 10 वर्सां जाली आनी ताचेंच एक्सटेंशन म्हणून आज मेडिकल इक्विपमेंट्स ते खंय तरी लोकांक गरजू लोकांक दिवपाचो तांचो जो प्रयत्न आसा ताचें आज एक इनॉग्रेशन आशिल्लें तातूंत ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर्स जावं व्हीलचेअर्स आसा नाजाल्यार क्रचीज आसा नाजाल्यार वॉकर्स आसा हे सगळ्यो फेसिलिटी ह्यातले आज आमी पळयता की मेडिकल ट्रिटमेंट जितलो म्हारग जाला मेडिकल इक्विपमेंटूय खूब म्हारग आसा आनी एकदां एका गरीब मनशाक सपोज फाल्यां जर हात फ्रॅक्चर जालो नाजाल्यार पांय फ्रॅक्चर जालो तो बाजेर उरलो जाल्यार ताका तें घेवप शक्य जायना आनी पयशे मोडून पसून घेतलें जाल्यार ते 2 म्हयने नाजाल्यार 3 म्हयने ताका यूज नासता ताचो सो म्हाका दिसता ही अशी फेसिलिटी आज अनंता फिजिओथेरपी सेंटरान ओपन करून आज मुरगांव तालुक्याच्या सगळ्या लोकांक एक संदी दिल्या की फाल्यां कोणाक तशें दुयेंस जावचें न्ही जाल्यार कोणाक एक्सिडेंटूय जावचो न्ही पूण कदाचित सपोज जालो जाल्यार तांचे कडल्यान हांगच्यान एक लोनार 1-2 म्हयन्या खातीर तांची जी सिस्टम आसा ते सपोज इक्विपमेंट्स घेतले आनी ते बरें जातकूच हाडून दिले जाल्यार म्हाका दिसता ताकाय खूब बरें पडटलें आनी अनंता फिजिओथेरपी ऑल्सो वील बी व्हेरी हॅप्पी बिकॉज ते बी खंय कामाक येले सो एक बरी फेसिलिटी म्हाका दिसता मुरगांव तालुका भितर आनी वास्को तालुका भितर स्पेशली हांगा जाल्या आनी खूब उमेद जाता 10 वर्सां जाली खंयचेय गोश्ट 10 वर्सां जेन्ना बरे हातून चलता तेन्ना तांचें सिन्सियरिटी डेडिकेशन कमिटमेंट दाखोवन दितात आनी आमी सगळे जाणां तुमी सगळे प्रेस वास्कोतले बांदेकर फॅमिली ही सदांच वास्को खातीर नाजाल्यार भायर आनी कोणा खातीर खूब कितें करत आयिल्ली आसा आज दीपक बांदेकर जाचो हो जागो आसा ताणें तो ह्या फिजिओथेरपी सेंटराक दिला सो हांव सगळ्या तांचेंय देव बरें करूं म्हणटा आनी स्पेशली रोटरी क्लब हांच्या हांव मनाकाजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा कित्याक रोटरी क्लब ऑफ पेंजीम रिवियरा तांणी हो प्रोजेक्ट एडॉप्ट केलो आनी माधवी शेटये बांदेकरान जे प्रपोज केल्लें ताका एक्सेप्ट करून वास्को रिट्रिटमेंट स्टार्ट केली हाच्या खातीर हांव रोटरीचे देव बरें करूं म्हणटा आनी अशेंच जे कार्य तांचें वास्कोनूच न्ही सगळ्या ऑल ओवर द वर्ल्ड चल्लां तांचें काम तें आनी बरें जावचें अशें मागता आनी हांवें रिक्वेस्ट केला तांकां की जरी तुमी पणजेचे आसले नाल्यार हांगा आसले जाल्यार वास्कोक तुमी मातसो चड इल्लो वाव दिवचो आनी असलोच सेंटर खुबश्यो गोश्टी वास्कोनूय स्टार्ट करच्यो समाजकी खरी गरजेची गोश्ट आशिल्ली वास्कोन जाय आशिल्ली आमकां लोकांक एक्चुली आमकां कॉल येता जेन्ना हे इक्विपमेंट जाय पडटा तेन्ना आमकां कळटा बाय डिफिकल्ट आसता म्हणून आमदारान जे सांगितलें की कोणी कितें जालो प्रॉब्लम जालो जाल्यार तो विकती घेवपाक म्हणजे तितले आमचे कडेन फायनान्शियली वास्कोचे लोकांक तितले पयशांचो इतलो प्रॉब्लम जाता ती घेवपाकूय मेळना घेतकूच ती 2 म्हयन्यानंतर मागीर ती युजूय ना म्हणून एक बरी प्रकल्प जालो आसा हांगा आतां लोकांकूय कॉल येयला बा हांगा इक्विपमेंट मेळटले आनी हांगा ते यूज करपाक मेळटले म्हणून खरीच बऱ्यांची बरी गजाल असल्यो गरजेच्यो गोश्टी ज्यो वास्को जेन्ना घडटा तेन्ना बरें दिसता हे लोकांकूय फेवर जातलो आनी लोकांनी हांगा येवन तेंचो लाभ घेवचो कित्याक कोणाक प्रॉब्लम जालो तेंच्यांनी येवपाचें आनी बऱ्यांचे बरें फेसिलिटी दवरलेली आसा इतलेंच म्हाका. Yeah, so 10 years back in 30th June 2014 we started this Ananta Physiotherapy Center and Deepak Bandekar he agreed to give us this beautiful space which you can see right here and we started the center actually because we wanted there were a lot of people आमचे वास्कोन खूबशे लोक आसा जांकां ही facility health facility it's little expensive it's not affordable to people so we basically started this 50 rupees we charge them for a particular treatment for a session and so if it's a 10-day thing or a month it's only 500 and all that so it's quite reasonable compared to the ones which are in the hospital which they cannot afford so that was the idea and actually आम्ही about almost around 7,000 patients आम्ही पळयला in the last 10 we approximately do about 700 patients a year so around 7,000 patients आम्ही already पळयला last 10 वर्सां 10 वर्सां जाता म्हणून इतली उमेद आशिल्ली बरें सगळें चल्लां वास्कोन
आनी आमकां त्या आयडियेन आमकां हें आयलें की इक्विपमेंट बँक सुरू करया बिकॉज खुबशे लोक येतात तांकां व्हीलचेअर जाय पावलर बेड जाय आनी आमी मागीर डोनेट करतालीं आनी हांव आमचे रोटरीचे खूब आसा इक्विपमेंट बँक्स पण हांगा ना म्हापशा आनी बिचोली बी सो देन दॅट्स हाव वी डिसायडेड की वास्को खातीर कितें तरी करया आनी वन्स अगेन दीपक अग्रीड बांदेकर ही अग्रीड टू डू दिस so with the support of the Bandekar Charity Foundation, Chandan Bandekar, Deepa Bandekar, we decided to do an equipment bank for the 10th anniversary and basically our equipment bank an आमच्याकडे एक oxygen concentrator असतले आणि we have Fowler beds, we have a walker which is a quadruped walker, you can see it's a quadruped walker, walking stick, all the other things that we require for injury हे जावपा खातीर 1-2 महिने 3 महिने तांकां लागतात अशें. So basically it will be loaned to them for some time and once they give it back to us their deposit will be refunded. So basically we will not be charging them anything by the end of it. It is just a depository thing. There was never a commercial angle to this initiative. There is no commercial angle, absolutely. Yeah. So the aim is to just provide a good healthcare service to all the people in Vasco and to make sure that everybody is healthy and that is our purpose. Tell us something about this project. Very beneficial for Vasco actually. सारखे 10 वर्सां पयलीं ह्या जाग्याचेर आमचे ऑनरेबल MLA राजी सारकर हांणी इनॉग्रेशन केल्लें अनंता फिजिओथेरपीचें आनी आज बी ते आमचे बरोबरच आसा. So I'm very grateful to them to be here and आमचे आसा MMCचे चेअरपर्सन गिरीश बोरकर बी आमचे बरोबर आसा. एक्चुअली हे आमी रोटरी पणजी रोटरी रिवियरा बरोबर विथ असोसिएशन विथ देम वी हॅव स्टार्टेड दिस. हे वेंचर म्हणजे गोवाचे दीपक बांदेकर. इट वॉज हिज इनिशिएटिव्ह and we've come a long way and we have tried to help people तांकां medical relief दिवपाक. It is through Bandekar Charity Foundation and we will keep helping people in this way and we only need support of all the people and I'm very happy that this has happened in Marmugua, Vasco and we will continue doing this good work in the future.